नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. जॉब स्कॅमाचो विशय परत एकदा वयर सरलो. पयले फावट हेज्या पयलीं जेन्ना जॉब स्कॅम जाल्लें तेन्ना गोंय अख्खें खोदळून गेलें आनी त्या टायमार लोकांक इतकें आश्चर्य दिसलें की येदें व्हडलें स्कॅम ह्या गोंयांत जावंक शकता काय म्हणून. तें स्कॅम जालें, बरेंच गाजलें. कोट्यांनी रुपया जॉब स्कॅमाच्या माध्यमांतसून एकठी केल्या अशा प्रकारचे आरोप जाले आनी अचानक पद्दतीन त्या टायमार जॉब स्कॅम थारले. कित्याक त्या टायमार जॉब स्कॅम थारलें हो प्रश्न आजूय लोकांक पडलेलो. पूण आज परत एकदा अचानकपणान हे जॉब स्कॅम वयर येयले. ह्या जॉब स्कॅमान मेन एक्यूज म्हणून जेंच्या कडेन पळयताले आनी जेंकां ह्या जॉब स्कॅमान एरेस्ट जाल्ली ती पुजा नायक आज परत एकदा भायर येयली आनी तेणी सांगलें की जॉब स्कॅमाच्या माध्यमांतसून IAS ऑफिसर, PWD इंजिनियर आनी एक मंत्री पयलींचो हातूंत घुसपाटलेलो आसा आनी ह्या सगळ्यांक मेळोन 17 कोटी रुपया दिल्ले आसा. 17 कोटीचे जेन्ना आमी आंकडो सांगता तेन्ना आमकां सादारणपणे अंदाज येता की ह्या जॉब स्कॅमाची व्याप्ती कितकी मोठी आसूं शकता. एक पुजा नायक जर 17 कोटी एकठी करून दितात जाल्यार हाज्या पयलीं ह्या जॉब स्कॅमान आनीक अनेक जाणांक एरेस्ट जाल्ली. दिपश्री सावंत देसाय आसा, संदीप परब किंवा आनी ह्या सगळ्यांचो जर एक आढावो घेतलो जाल्यार दिसता की हे जॉब स्कॅमाची व्याप्ती आसा पळय ती प्रचंड मोठी आसा आनी ह्या जॉब स्कॅमाच्या माध्यमांतसून कितकेशे कोटी एकठी केल्ले आसा. आज पुजा नायक अचानक पद्दतीन भायर आयली आनी तेणी सांगलें की ह्या जॉब स्कॅमाच्या माध्यमांतसून आपूण 17 कोटी रुपया दिल्या म्हणून. आनी हे 17 कोटी जे दिल्या ते परत मेळोवपाक लागून आपूण परते ह्या ऑफिसरा कडेन वयता, तांकां सांगता की आमकां तुमचे जॉब नाका, पयशे आमकां परत दिया. पण हें इतकें सांगल्याच्या नंतरूय पयशे तांकां मेळना. आनी पयशे हो असो विशय आसा एकदा हातींच्यान गेल्याच्या नंतर ते परत येवप कठीण आसता. आनी विशेश करून जॉबांक लागून जर पयशे गेल्ले आसात जाल्यार ते परत येना. आनी हांगासर तर 17 कोटी रुपयांचो विशय आसा. पुजा नायक आज अचानक पद्दतीन बेश्टे भायर सरोंक ना. तेकाय कांय कारणां आसतलीं. पुजा नायकान ज्या लोकांचे पयशे घेतल्या ते लोक तांच्या फाटल्यान लागले आसतले. पुजा नायकान हेंय सांगलां की आपूण कशे तरी करून कांय लोकांचे पयशे दिल्ले आसा परत, पण आपले पयशे आसा पळय ते हेंच्या कडेन दिल्या ते आपणाक परत मेळना आनी ताका लागून आपूण हांच्या परते फाटल्यान लागले आपूण. पूण इतको फॉलोअप केल्याच्या नंतरूय जेन्ना पयशे मेळना पळय तेन्ना पुजा नायक भायर आयले. आज तेणी 24 तासांचो वेळ दिल्लो, मुदत दिल्ली आनी सांगलेलें 24 तासां भितर आपले पयशे आपणाक परत मेळोंक जाय. ना जाल्यार आपूण जे लोक आसा पळय हितून जेंच्यांनी पयशे घेतल्या तांकां पुराव्या सहीत आपूण उघड करतले म्हणून. हो जालो पुजा नायकाचो विशय. पण हांगासर बारकायेन पळोवपा सारको एक विशय आसा. पुजा नायक कोण मंत्री ना, कोण आमदार ना, खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीची मोठी लिडर आसा अशातलोय भाग ना. मागीर पुजा नायकान इतके पयशे जॉब स्कॅमाच्या माध्यमांतसून लोकां कडल्यान घेतले कशे आनी कोणाच्या आदाराचेर घेतले, खंयच्यान जॉब दितले म्हणून घेतले, हो विशय हांगासर बारकायेन पडताळून पळोवपाची गरज आसा. म्हणजे खंय ना खंय लिंक आसल्या शिवाय, पॉलिटिकल लिंक आसल्या शिवाय हे पयशे घेतले वचूंक ना. आनी ज्या पद्दतीन पुजा नायकान एका मंत्र्याचे उल्लेख केल्लो आसा, ऑफिसरांचो उल्लेख केल्लो आसा, ते जर आमी बारकायेन पळयले जाल्यार डेफिनेटली पॉलिटिकल लिंक हांगासर आसूंकूच जाय आनी तें आसा. आज अनेक पॉलिटिकल लिडर आसा विरोधातले, ते कोड वर्डान कांय भाशा उलोवंक लागल्यात. विजय सरदेसायनूय एका फंक्शनान ह्या संदर्भान इनडायरेक्टली कांय उल्लेख केल्ले आसा. काँग्रेसचे प्रदेशाध्यक्ष बाब अमित पाटकर हाणें ह्या संदर्भान वक्तव्य केल्लें आसा. आनी आजून कांय जावंक ना, ही निकती सुरवात आसा. हाज्या फुडें अनेक गोश्टी भायर सरपाच्यो आसा. पण मुद्दो आसा तो पुजा नायकान कोणाच्या आदाराचेर इतके पयशे घेतले आनी नोकऱ्यांचे एश्युरन्स दिले. अशें सांगलें वयता की सादारणपणे 500 ते 600 लोकांनी एप्रोच केल्ले म्हणून. प्रॅक्टिकली कितके आसले हे पुजाक सारकें खबर आसतली.
आनी ज्यांच्यांनी पयशे घेतले पळय तांकांय बऱ्या पद्दतीन खबर आसतली. हांगा प्रश्न पडटा तो एक, तिणी इतकें मोठें पावल उखल्लें कशें आनी कोणाच्या आदाराचेर उखल्लें? हेज्या फाटल्यान कोण मोठो हेवीवेट पॉलिटिशियन आसा काय म्हणून, किंवा तिका एश्युरन्स दिवपी हाड टू पयशे मागीर आमी जॉब दिवया अशें म्हणपी आनी कोण आसा काय म्हणून. हाज्या पयलीं जेन्ना जॉब स्कॅम वयर सरले त्या टायमार अनेक लोकांची नांवां फुडें आयलीं. ताजेर प्रेस कॉन्फरन्सी जाल्यो, दिल्ली पर्यंत हो विशय गाजलो, त्याच्या नंतर कोर्ट मॅटरां जालीं नांव घेतलां म्हणून. हे सगळ्यो गोश्टी जाल्यो, पूण आजुनूय लोकांच्या मनान एक शंकेची पाल चुकचुकता. कारण पुजा नायकाक इतकें धाडस ना इतके पयशे एकठी करपाचे, आनी तेज्या कडेन अशें पोजिशनूय ना किंवा तशा प्रकारचें मंत्रीपद तें ना की ज्याच्या आदाराचेर नोकरी दिवं शकताले. आतां हेच्या नंतर अनेक लोकांची नांवां फुडें येतलींच. पण आनी एक विशय आसा, ज्या टायमार हें जॉब स्कॅम उगड जालें आनी गोंयान खोदळ पडलो, प्रसिद्धी माध्यमांनी हेडलायनी झळकोंक लागल्यो, न्यूज चॅनलांनी मोठमोठ्यो बातम्यो जाल्यो. एक 4-5 दीस हें प्रकरण प्रचंड गाजलें, गल्ली पासून दिल्ली पर्यंत हाची झळ पावली. पण अचानकपणान हें प्रकरण त्या टायमार थारलें तेन्ना एक विचार करचो पडटा, हें प्रकरण कित्याक थारलें, अशें कितें जालें? कारण त्या टायमार विरोधी पक्षांचे नेते नेटान ह्या विशयाचेर बोवाळ घालताले आनी अचानकपणान हें प्रकरण थारलें. तेन्ना प्रश्न पडटा की हें प्रकरण त्या टायमार दाबलें काय कितें? जे विरोधांतले लोक बोवाळ घालताले ह्या विशयाचेर तांचेर खंयचो प्रेशर येयलो काय कितें? किंवा तांकां आनीक कितें तरी अमीश दाखयलें काय कितें की जेणे करून तेंच्यांनी आपलें तोंड उगडूंक जायना? ह्या विशयान एका व्यक्तीन गळफास लायलो आनी तो सोंपलो. पूण तेणी केवळ गळफास लायला पळय ताजेरसून वेगळ्या प्रकारची चर्चा सुरू जाली. खरोखर ताणें गळफास लायलो की ताचो घातपात जालो. आज गोंयान ज्या पद्दतीचें वातावरण आसा, ज्या पद्दतीन राजकारणी निर्डावल्या आनी ज्या पद्दतीन गुन्हेगारी वाडल्या तें जर पळयलें जाल्यार गोंयान कितेंय शक्य आसा. कोणाचेरूय दबाव हाडप शक्य आसा, कोणाचें कितेंय करप शक्य आसा, असो एक संकेत आज आमकां मेळपाक लागला. आतां जॉब स्कॅमाचेर उलयता आसतना एक विशय हांगासर आसा. आज हें प्रकरण खंय पर्यंत पावलां? पुजा नायकान सांगलां की ताणें अपील केलां मुख्यमंत्र्याक की मुख्यमंत्र्यांनी ह्या हितून लक्ष घालचें आनी न्याय दिवचो म्हणून. आतां पुजा ही एक्यूज आसा, तिका खंयच्या प्रकारचो न्याय मेळटलो ही नंतरची गोश्ट आसा. त्याच बरोबर ह्या प्रकरणान ज्यो केसी रजिस्टर जाल्ल्यो आसा, ज्या लोकांचे पयशे घेतले तेंच्यांनी केसी फायल केल्ल्यो आसा, पुलीस कंप्लेनी फायल केल्ल्यो आसा, ताचें कितें? आनी ही रक्कम बारीक न्ही. पुजान सांगलेलें आसा की आपूण ज्यांचे पयशे घेतले पळय ते कशे तरी करून आपले कितें हेवटेन तेवटेन करून आपूण ते पयशे तांचे परत दिले. जर पुजा नायकान आपले कडले पयशे परत दिले तांकां जाल्यार पुजाकूय दिसता की आपले गेल्या पळय पयशे आनी जे ऑफिसरांक दिल्या पळय पयशे किंवा एखाद्या मंत्र्याक जर पयशे दिले जाल्यार ते परत येवंक जाय. आतां हातून आनी एक विशय आसा. जेन्ना हें प्रकरण जालें पुजाक एरेस्ट जाली, ताच्या बरोबरच अनेक जाणांक एरेस्ट जाली. पुजा आज जेन्ना भायर येवन हें सगळें सांगता पळय तेन्ना डेफिनेटली पुलिसा कडेन हें ताणें सगळें सांगलेलें आसूंक जाय. त्या टायमार ज्या पद्दतीन पुलीस कंप्लेन फायल जाल्याच्या नंतर जश्यो बातम्यो येताल्यो, आरोप जाताले, हें जर सगळें पळयलें न्ही जाल्यार डेफिनेटली पुजान पुलिसा कडेन सगळें सांगलेलें आसूंक जाय. मागीर पुलिसांनी हें प्रकरण कित्याक फुडें व्हरूंक ना? खंय तरी पुलिसांचेर दबाव आसलो काय म्हणून, कोणाची तरी नांवां येता म्हणून दबाव आसलो, किंवा एक भंय आसलो की सरकाराचें नांव बदनाम जाता म्हणून एक भंय आसलो. आनी जॉब स्कॅमाची व्याप्ती जर पळयली न्ही जाल्यार त्या टायमार उलता पालती खंयच्या प्रकारच्यो जावप शक्य आसलो. जर हें प्रकरण पूर्णपणान उगड जाल्लें, तेजो विस्फोट जाल्लो आनी त्या पद्दतीन विरोधक जर भायर सरलेले जाल्यार त्या टायमार कितेंय जावप शक्य आसलें. पूण हांगा मुद्दो आसा तो पुलीस तपासाचे फुडें कितें जालें. त्याच बरोबर पुजा नायका बरोबरच बाकी जेंकां एरेस्ट जाल्ली पळय न्ही ते लोक इतके पयशे घेतले आसतनाय, येदें व्हडलें फ्रॉड जाल्लें आसतनाय सुटले कशे भायर आनी तांकां भायर हाडले कित्याक? कोणाक तरी राजकारण्यांक भंय आसलो, भितून रावले जाल्यार प्रकरण वाडटलें, शेवटाक कोणाची नांवां घेतले, फॅमिलीचें फ्रस्ट्रेशन वाडटलें, भायर आसलेली फॅमिली आनीक कोणाची नांवां घेवंक लागतले. हो भंय आसलो काय कितें? हें प्रकरण
पूर्णपणान इतके दीस दाबले गेले, खंयसरूच तेजी वाच्यता नासली, पोलीस तपास फुडें वचा नासलो. आयज परत एकदां वयर सरले आनी गौप्यस्फोट जालो. तो कित्याक लागून? तर पुजा नायक हाणें डिसिजन घेतलें की आपणाक आतां भायर सरोंक जाय म्हणून, कारण आपले पयशे अडकले म्हणून. गोंयान ही खूब मोठी चर्चा चालू आसा जॉब स्कॅमाची, आनी अनेक लोकांचे पयशे भितून गेल्ले आसा आनी ते पयशे मेळचे ना हाची अनेक लोकांक खात्री आसा. कारण हें सांगलें वयता की त्या टायमार लोकांक भेश्टयले गेले. जर तुमी पयशा संदर्भान उलयले, पुलीस कंप्लेनी फायल केल्यो समजा, जाल्यार एक गजाल जातली, ईडी आसूनी किंवा बाकीच्या सगळ्या प्रकारची इन्क्वायरी आसूनी ती तुमची सुरू जातली. मागीर पयशे खंयच्यान हाडल्या तुमी, ते कशे हाडल्यात, तुमी कोणाक दिले, कशे दिले, हे सगळी इन्क्वायरी सुरू जातली आनी त्या टायमार हें सगळें तुमकां फेस करचें पडटलें आनी पुलीस चवकशीक तुमकां फेस करचें पडटलें. हें जेन्ना सांगलें पळय न्ही, त्या टायमार हे लोक वगी रावले. पूण आज प्रश्न आसा तो हो, हें प्रकरण खंय पर्यंत पावतलें? मुख्यमंत्री, गृहमंत्री ह्या नात्यान ह्या प्रकरणान लक्ष घालतलो काय म्हणून, हाची पूर्ण चवकशी जातली काय म्हणून. आनी जर ही चवकशी ना जाली जाल्यार संशय आसा पळय तो आनीक बळावतलो. त्याच बरोबर पुजा नायकानू सांगला की आपूण वैध डॉक्युमेंट्स हे सगळ्यांचे नांवां उघड करतले म्हणून. होय विशय तितून आसा. पूण आज एक विचार करपाची पाळी गोंयकारांचेर येयल्ली आसा. गोंयान खंयची स्कॅमां जायना, खंयच्या प्रकारचो भ्रश्टाचार जायना. जॉब स्कॅम जाता, लँड स्कॅम जाता, लँड ग्रॅबिंग जाता, करप्शनाचे आरोप जाता, गुन्हेगारी प्रकरणां वाडटा. म्हणजे नेमकें गोंयान चल्लां तें कितें? कालच्या व्हिडिओन आमी सांगलेलें की गोंय खंयच्या दिशेन वयता काय म्हणून. आनी जेन्ना आज हो परत विशय येयला जॉब स्कॅमाचो, त्या टायमार परत एकदां आमकां म्हणचें पडटा की गोंयान कांय सारकें चलना, गोंयान स्कॅमाचेर स्कॅमां जावंक लागल्या म्हणून. जर सरकाराक दाखोवपाचें आसा की असली स्कॅमां आमी खपोवन घेवचे ना, असलो जो ह्या प्रकारचें करप्शन जें चल्लां नोकर भरतीच्या माध्यमांसून तें आमी खपोवन घेवचें ना, हें जर दाखोवन दिवपाचें आसा जाल्यार मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी जे पुजा नायकान अपील केल्लें आसा तांकां, ताचेर तांकां रिस्पॉन्स दिवन ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी करची पडटली आनी दाखोवन दिवचें पडटलें. तो कोणूय आसूनी, तो केदोय व्हडलो ऑफिसर आसूनी, तो सुटचो ना, किंवा खंयचोय मंत्री आसूनी, खंयचोय राजकारणी आसूनी, तो सुटचो ना, हें दाखोवन दिवचें पडटलें. हांगासर एक आवर्जून सांगचें पडटा, मुद्दम सांगचें पडटा, IAS ऑफिसर आसा तो खंयच्या आदाराचेर पयशे घेवंक शकता, किंवा एखादो ऑफिसर आसा भले तो मागीर PWDचो आसूनी, तो खंयच्या आदाराचेर नोकरी दिवपाक लागून पयशे घेवंक शकता. ह्या हितूनसून जर क्लीन सगळें दिसूंक जाय, आमी कोणूच भितून ना, सरकार क्लीन आसा हें जर दिसूंक जाय आनी सरकार न्याय दिता, प्रत्येक गोश्टीक सरकार न्याय दिता, हें जर दाखोवपाचें आसा जाल्यार ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी जावची पडटली. हें प्रकरण पूर्णपणान उघडपणान समोर येवचें पडटलें आनी ज्या लोकांचे पयशे गेल्या हितूनसून ते पयशे तांकां परत दिवचे पडटले, कारण ते लाखो रुपया आसात. जर एक पुजा नायक 17 कोटी रुपया दिवं शकता जाल्यार बाकीच्यांनी मेळून कितके पयशे दिल्ले आसा पळय हेचो अंदाज बांदप कठीण आसा. त्यामुळे सरकारान ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी करची पडटली. नपेक्षा सरकाराचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप जाता पळय भितून आनीक इल्ली भर पडटली. हांगासर आमी एक गजाल विचार करता, एक गजाल चिंतता की सरकार ह्या गोश्टीन पूर्णपणान लक्ष घालतले. जे पुजा नायक एक्यूज आसा तेणी जे आरोप केल्या पळय त्या आरोपाचें खंडन जावंक जाय. हेका लागून जे कोण ऑफिसर हितून इन्वॉल्व आसा तांकां फुडें हाडून तांचेर कारवाई जातली आनी हें प्रकरण आहा पळय तें लोकांच्या समोर पूर्णपणान उघड जातलें अशी आमी अपेक्षा धरता आनी हांगासर थारता. धन्यवाद.